आणि काल इशू किती झालो लागलो किती म्हणून झालं तर खबर ना म्हाका हांव घर गेली बंद करून आणि तुमचे किमान डॅमेज बी किती झाला डॅमेज सगळी म्हागे चड जळ सगळी काबार कितली शॉप अशी जाल्या जळ्या सगळे आमकां सगळी उलपलां आमदार बी कोण येयल्लो येयल्ले सगळे येयल्ले आमदार आमकां मेळना येयल्लो खंय म्हण म्हाका खबर ना आणि कितें आश्वासन बी दिलां आमदारान येयल्ले ते येयल्ले सगळे मेळपा येयल्ले आमकां की सांगलां पळया दीत म्हणलां आमी कितें लक्ष्मी पुजन आशिल्लें तशेंच तुमकां गिरायकाक कितें मार बसला गिरायक म्हणल्यार आमकां गिरायक येता अशें म्हण आमी चिंतूना कित्याक जळे कडेन आशिल्लें आनी सगळें तें जळे तें डब जाले कडेन आसलें आमी गिरायकाक चिंतूना इल्लेशें हाडलें आमी मागीर रोखडेच मुन्सिपालिटीचे मनीस येयले चेअरपर्सन येयलो शिवो येयलो आनी तें रोखडें भरलें भरतकीर मागीर लोक बाडी इल्ली येयलो आमगेले एक थोडी 5 वळां सोंपली तेंगे थोडी 4 फूल सोंपली पूण तितल्यान आमी समाधान म्हणटात थोडी केल्यात ते आनी थोडे केल्यात तितले म्हण आमगे 4 सोंपली तें एक वर्सावळीचें आमकां समाधान इतलेंच आमगेलें पूण सगळे मुन्सिपालिटीन बेगीन येवन सामकें निवळ केलें आतां इतलें आमी काळखां आसात आनी असां काळें आंगार पडटा गरमी आहा तें दूख आतां कितें करपा म्हण तें कळना रस्त्यार वचून बसलें म्हाका चड प्रेशरा आसा रस्त्यार कशें बसतलें आनी हांगा बसली बरोबर म्हागे पोट भरना म्हागे जोडकार कोण ना म्हाका हांगा बसून हें करून म्हागे भुरग्यांक शिकोवपाक जाय तुमी गोल्फा वळला आनी काल इशू जालो कितें म्हणून जालो तुमचे काल इन्सिडंट म्हळ्यार सद्या थंय उदक पेटलो न्हू उजव्यान सगळे लायटी बी सगळे गेले कडेन आसा शॉर्ट जावन ताका लागून सद्या आमकां आजून लायटीचें कनेक्शन जावना सद्या पेंडींग आसा सगळे इशू आसा चड सगळें टोटल लॉस जालो न्हू सारको करून दिता म्हणून सांगला आनी कितलो चड इशू जालो लॉस जालो तुमकां लॉस म्हळ्यार एक 20% सद्या ऑलमोस्ट टोटल 20% 100% 50% लॉस जाला फुलकार आसा आनी आमी फुटकार आसा जाला लॉस जाला The voice for Coin.